सगळी कशी सगळी. सो आयज 17 डिसेंबर आमगे वेडिंग एनिवर्सरी मिग्यान सावयो गेली आणि आज आमगे बेबी शावरूय बीन. सो थँक्यू जाय जाणांनी विशीस केल्याय ऑलरेडी येयलाय म्हाका जाय जाणांगे विशीस थँक्यू सो मच. आणि आत्तांच मिसासन येयलाय आणि आतां रिप्लाय कोत्ताले सगळे मेसेजीसां कित्याक मागीर टायम मेळपाना बिजी जातलें. सो आतां मातशें हें कोत्ता आनी ब्रेकफास्ट करपा वयता आनी मागीर मेळटा तुमकां. ओके मागीर दाखयता तुमकां. आनी म्हज्या चड एक्सायटेड म्हाका दिसता चॅरीगे ड्रेस चोवपाक. तें गायल मुट्री तें डॉल एशें दिसत म्हाका. तेगे ड्रेस इतू बरो येयला न्हू क्यूट सामको. एमेझॉनाचेरूय ऑर्डर केलो हांवें. तेका मागीर न्हेसोयता तेदो मेळयता तुमकां. इतू क्यूट दिसता न्हू. म्हाका दिसता मुगे लायम लायट तें घेवन वयता दिसत म्हाका म्हजे फोकस. आनी आतां हेचो येयलाय मिसासन मागीर मेळटा तुमकां. ओके येता. सो गायज अशें आतां ब्रेकफास्ट केला आनी कोदेल घेवन येयलाय ती. ओके सो ती कोदेल आतां हेंचो वयर हाडटाय मागीर दाखयता तुमकां. सो गायज हेचे टेबल आनी चेअर हाडलेली केटरिंग हेचे हेचे चेअरां आनी टेबल दवरला. ओके सो चोया कितें कोत्तें बरें जाता सारकें अशें करून. आतां ती सगळीं कोदेल पुसपा जायी आनी मागीर बरीं अरेंज करपा जायी. आनी प्लेट्स ह्यो सगळ्यो प्लेट्स आनी फोक ऑर्डर केलोले ते बीन येयले. आनी थोड्या वक्तान डेकोरेटर येतलो. सो म्हगे ते फ्रेंडूय ऑन द वे आहा. आनी हो तेका लापटा बांदू गायला बिकॉज शी इज नॉट फ्रेंडली टू एनीबडी. फ्रेंडली आहलो जाल्यार बांदपा ना आहलोली. मामा चाव पिता चोय. हाय गायस मॉर्निंग. तेक चोय कितें जाता तें. हांवें ट्रे ऑर्डर केलोल्यो त्यो 3 टायराची कपकेक्स दवरपा लागून. ती आतां हांव एसेंबल कोत्ता आनी दवरता. ट्रे एमेझॉनाचेर हाडलो ती. सो गायज मामा ती केक हाडपाक गेल्याय. एनिवर्सरी केक ऑर्डर दिलो न्हू आनी फ्लावर बुके बीन ऑर्डर दिलो तें दिवपाक गेल्याय. आनी सगळें मॅस एश जालां डॅडीगे रुमाक पूण तरी आसतना तितू किओस एश केलें ना. आनी आतां ब्युटिशन येतलें म्हाका न्हेसोवपाक. मॅसेज येयीत हाय विशीज येयीत हाय सारक्यो अनस्टॉपेबल. हांव तेंक मागीर रातीको टायम मेळटो म्हाका रिप्लाय करपाक सगळ्यांक. आनी डेकोरेटरान फोन केलोलो. डेकोरेटरूय 10-10:30 येतलो. सो हांव जस्ट तुमकां आयचे जे कितें कितें आहा न्हू अरेंजमेंट्स एश दाखयता. आनी फाल्यां सारको ट्राय कोत्तोलें नेक्स्ट डे बेबी शावरा व्लॉग येवपा मोस्टली. आनी कमेंट्स ऑफ द डे बी हायलायट करपा न्हू हांव म्हाका मेळपाना टायम तितूर एडिटिंगा. मेळटा जाल्यार हांव घालतलें अदरवायज घालपाना. ओके आनी चोयता कितें करून जाता तें. सो आतां फकत ब्युटिशनार रावता हांव. तें येतलें. ओके आनी मागीर मातशे वक्तान मेळटा तुमकां. म्हगे ड्रेस म्हणटा हांव मातशे वक्तान दाखयतलें. पूण आतां तुमकां स्पेशल मनशागे ड्रेस दाखयता कित्याक डेकोरेशन जाल म्हणटरी म्हाका तेगे पयलीं फोटोशूट बीन करूंक जायो तेक घेवन. सो चोया चॅरीगे शो कितें कोन्न चॅरीगे ड्रेस दाखयता. आर यू ऑल रेडी? कितलो क्यूट दिसता न्हू सारको. हांव फोन मातशें सायलंट मारता. कितू क्यूट दिसता जाणटून ड्रेसू सारको. रेडी न्हू? अचय हे हाटल्यान तेगेले आनी हे मुखार इन फ्रंट चेस्टा कडेन. कितलो क्यूटी सामको. सो हांवें मोस्टली न्हू म्हगे जी थोडीशीं क्लोज फ्रेंड्स हांय मामा आहा माय आहा चॅरी आहा सो तांकां हांवें फ्लोरल प्रिंटू दवरला इट्स ए फ्लावर.
सो म्हाका मेळ्ळो हितू ऑप्शन आसलोले ब्लू आसलोलो पिंक आसलोलो आनी डिफरंट कलर्स आसलोले सो हांवें पिंक चूज केलो बिकॉज शी इज अ गर्ल न्हू दॅट्स वाय ओके सो येस क्युटी तेका न्हेसोवन दवरता कोंबयेक नाजाल्यार तें काबार कोत्तलें मागीर न्हेसोवपाक मेळपाना तेका न्हेसयता हें चोय ओग्गें बसून आहा हें चोय आज चोयल तेडे Silver new dress. Ôi bọn em ăn lắm nè. Bài nó. Baby dress up chata. Bọn em đi ta chơi luôn. À với. Đưa đàn làm bọn em. आज cả giờ đó là đi sửa mới. Ơi. Ở đây là ăn nha. Nấu nằm gam nghe luôn. Hả? Nấu nằm nghe. No, chào biểu. Nấu lên nè. Bọn em đi tầm. Nấu lên nè để mình cái bảo lên. इच्छे मेरे बाबी डॉल झाले रेडी अमय कोणांगे बेबी गुते आणि ते बेबी कोणा गेला आम्ही ड्रेसअप झाल्यांची बेबी कोणा गेली चया तेक चया बाये चया मिगे बाये चया अच्छा अच्छा क्यूटी पाई म्हणजे क्यूटी पाय रेडी झाले किती हॉल पचले ते काय पयलो गायला ड्रेस बिकॉज माय घालून मेळपा ना म्हूण ताका लागून हेचे मगे राणी ओ मगे राणी बोलो दिशात मले तू बोलो दिशात मले हीच आहे माय हॅलो मुर्गे Hello, कोहिया. हाँ बड़ी. हय ती म्हाका येता आज काजरात दीस काय हय हांवें मग वय म्हळें नवरो ना न्हू गे म्हूण सांगिल्लें स्वता तो बाहेर आली. नानू हेचे मुस्तेचे बलें दिता बलें आल्लांत गावते पळय करता मागी फोटोशूट मागी कोरया हा मगे राणी फोटोशूट मागी कोरया सो हांवें रॉयल फूडा एनिवर्सरी केक दिलो न्हू ऑर्डरू ती मामा ती हाडपाक गेलोली ओके आनी बेबी शावराक केक हांवें आनी एक होम बेकरा दिलोली सो ती म्हणटू तेणें होम डिलिव्हरी केलोली सो मामा आनी मगे ते फ्रेंड ते पिकअप करपाक गेलोली रॉयल फूडा ओके आनी केकीचे पॅकींग कोताय मुगेली बरी आसलोली आं टेस्ट बी बरो केलो तेणी डच ट्रफल ऑर्डर केलो आमी एज युजल आनी फ्लावर ऑर्डर केलो आमी फ्लावर बुके ते हेचे पॅक कोत्ताली आनी रोज पेटल्स जाय आसलोली थोडीशी एंट्री लागून सो रोज पेटल्स बीन घेयलोले आनी फुलां हार कोरपा न्हू तेन आनी कोण बायले सांगलोले सो ती ती कोत्ताली ते कस्टमायजेशन अकॉर्डिंग टू द थीम अशें हांवें दिलोली ऑर्डर कोरपाक आनी मागीर चोय फ्लावर्स हाडून मामा ती घालपा वोन मागीर ते हार बीन घायलो फुलां घालून देवा ऑल्टराक आनी चोय चलो ऐसे आले कितू क्यूट दिसतले तो आले पुट्टू you looking so pretty like a princess you looking like a princess इंक डेकोरेटर येयलोले ते डेकोरेशन कोताले ते थोडेशे क्लिप हांवें शूट केलोले मागीर फायनल लूक एंडिंगा दाखयत तुमकां ओके अकॉर्डिंग टू द थीम हांवें सेट केलोले आनी हे स्वीट्स थोडेशे एक सेरेमनी जाता तेक लागून हांवें मामान हाडलो ते तुम मागीर हाल्या बेबी शावर ब्लॉगान चोवपा मेळटलो ओके आनी हे दोश म्हणटा मामान ती म्हाका केलोली ऑर्डर म्हाका दिवपाक
ओके आनी जेलपी आनी सगळें आनी मामानेचे रोज पेटल्स बीन त्यो हाडो त्यो सगळ्यो हें करून दवरलेल्यो रेडी करून बीन ओके आनी हिंग म्हगे येयलें ब्युटिशन आनी हांव रेडी जातालें सो म्हगे मेकअप आनी हेर चलतालो हिंगा म्हगे फायनल डेकोर आनी हे म्हगे फायनल लूक ओके हांव इतले विडियो हें कोता दोता हाल्या आख्खो बेबी शावराचोच व्लॉग आसतलो आख्खी सेरेमनी कितकोन गेल ती